एक्झॅक्ट कितें जालें आतां एक बस रावल्ली आसली खोल्ले आनी पब्लिकांनी एका मनशाक धरलेलो असलो तो मध्य प्रदेशचो म्हणटा आपूण ताचे ID बिडी कांय ना ओनराचें नांव मोबायल नंबर कांय खबर ना म्हणटा आनी ताणें एका चलयेची खंय छेड काडलेली म्हणून बशीकारांनी धरलेलो ताका आनी आमी थंय पावले तेन्ना तो ऑलरेडी धांवपाचो ताणें 2-3 वेळा प्रयत्न केला पब्लिकान ताका परतो धरला आनी मागीर आमी ताका गाडयेन घालून पुलीस आयले थोड्या वेळान आनी आमी गाडयेन घालून ताका म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर हाडला. तर आयज अशें आसा कालूच आमच्या कडेन हांगासर वुमन्स सेफ्टी हें जाल्लें आसा डे जाल्लो आसा तरी पण आयज आमच्या गोंयांत हें सगळें कितें चल्लां भायले लोक येतात आनी हें वयल्या वयर हें आतां कितें चल्लां नांव येता गोंयकारांचें काम करून वता भायले तर हें सगळें खंय तरी रावपाक जाय गव्हर्मेंटांनी हाजेर बरेचशें लक्ष दिवपाची गरज आसा. आयज सगळी कडेन जें कितें चल्लां तें खूब कितें चुकीचें आसा तर गव्हर्मेंटान हे कडेन स्ट्रिक्टली लक्ष दिवचें कितेंय जर अशें कितें आसा जाल्यार ताजेर लगेच एक्शन घेवची इतलेंच म्हणणें आसा. पुलिसांक कितें सांगूंक सोदता पुलिसांक हें आसा की ह्या गजालीचेर पुलिसांनी स्ट्रिक्टली एक्शन घेवपाची गरज आसा ताका कसलीच ताजेर काकूट करप ना तो खंयचो मनीस कितें मनीस ताजे कोणी साथीदार आसा आयज ते एका चलयेचे फॉलो करताले कदाचित आनीक हांचो ग्रूप आसूं शकता चलयांक फॉलो करप तांचे कितें तरी फाल्यां तांकां तांचे व्हिडियो करप ब्लॅकमेल करप अशें कितेंय गजाली जावं शकता कळ्ळें न्ही. आतां तो एकटोच आशिल्लो ओके पण आनीकूय ताच्या बरोबर ग्रूप आशिल्लो ताजे आनी कितें ग्रूप आसा हाची सगळी इन्क्वायरी पुलिसांनी करपाक जाय इतलेंच सांगचें आसा. हितेंद्र पै हांव कंप्युटर क्लासीक वयता आनी थंयसरल्यान भायर सरलें आनी मार्केटाक पावलें आनी थंयसरल्यान तो फाटल्यान लागलो भायर सरतना मेरेन आनी भायर सरलें जाल्यार थंयसरूच तो दिसलो मागीर हांव बशीन गेलें थंयसर बसलेलें बसीनूच आनी तो थंयसरूच रावंड मारतालो आनी मागीर हांव म्हाज्या फ्रेंडाक कॉल करून सांगलें की तो हांगासर पावला म्हणून मागीर तेणेन ते ड्रायव्हराक कॉल करून सांगलेलें की अशें आसा पळय कोण तरी थंयसरूच भोंवता म्हणून आनी मागीर तेणेन ताका पयलें आनी ते फोटो बीन काडलेले आमी तेंचे तेणेन ताका धाडले आनी तेणेन एका धाडले ड्रायव्हराक आनी तेणेन पयलें आनी धरलें ताका आनी मागीर विचारपाक लागलें की तूं खंय वयता काय म्हणून तो म्हणपाक लागलो आपूण DMC वयता म्हणून आनी चेडवाचे फाटल्यान कित्याक लागलाय म्हणून विचारलें आनी मागीर कितें थंयसरल्यान धांवलो तो मार्केटीन भितर गेलो आनी तेजे फाटल्यान ही सुद्दां धांवली आनी तो गावूंक ना आनी मागीर आतां बस सुटली हांगासर पावली सुद्दां आमी तेन्ना तो गावलो थंयसर आनी ते थंयसर धरलें आनी ताका मारलो. थंय न्ही तो बसीन आसलो ना बसीन नासलो तो तेका भायरूच आसलो तो बसीच्या भायर भोंवतालो थंयसर. खंय हे म्हापशान म्हापसा बस स्टँडाचेर तूं खंय वयता कंप्युटर क्लासीक हांव ते KFC आसा पळय तिजो ऑपोजीट आसा पळय खोल्ले थंयच्यान तुका तो फॉलो करी करी बस स्टँडाचेर येयलो. ना ना थंयसरल्यान न्हू आमी मार्केटान पावले पळय तेन्ना तो थंयसर पयलो आनी थंयसरल्यान बस स्टँडा कडेन फॉलो करून गेलो. बस स्टँडाचेर फॉलो करपाक लागलो. हेज्याक पयलीं बीन तो तुमकां फॉलो बीन करतालो बीन काय फर्स्ट टायम? फर्स्ट टायम. कितें मिसबिहेव बीन करपाक लागलो? ना ना ते कांय करूं ना फक्त तो पळोवन फाटल्यान येयलो. तुका फॉलो करीत रावलो? कितें सिग्नलां बीन करतालो बीन अशें ना कितें? कांय करूंक ना.